आयज आमकां खरोखर देवी लयराई जी आसा पळय शिरगांवची तिजो कौल गावलेलो आसा। कारण तेणी हे जे ऑफिसर जे आसा पळय सगळे ते इन्सिडेंट जावपाक कारणीभूत हे फेल जाल्लेले आहा सगळे ऑफिसर, तांकां सगळ्यांक ट्रान्सफर केल्लेले आसा आनी तांकां सस्पेंड करपाक जाय, निलंबित करपाक जाय, ट्रान्सफर न्हू, इमिजिएट सस्पेंड जावपाक जाय ऑफिसर। आमी तो व्हिडिओ केलाय बीन आनी सगळे त्यांची डिटेल हे आमी व्हिडिओ केलाय बीन, तो आमचो अपलोडिंग चालू आहा। आणि तेच्या पयलींच आमकां न्यूज येयली की हांकां ट्रान्सफर केला म्हणून। तितून हो सिंगम का चिंगम म्हणटा पळय तो कसले हेजो ना लायकीचो ना, ते DSP जावपाचो आनी तेका हाडून थंयसर बसयला। तेका खरो म्हणटा तो होमगार्डाचो चार्ज दिवपाचो, होमगार्ड कळ्ळें। हो DSP जावपाचो लायकीचो ना हो। आनी हे बाकीचे ऑफिसरांकूय काडपाक जाय। तो प्रवीण गांवस मामलेदार आहा पळय तेकाय ट्रान्सफर करपाक सस्पेंड करपाची गरज आसा। ओके, तेचे सगळे इल्लीगल चलता, ते बंद जावपाक जाय। आनी हेका आतां दुसरे कडेन खंयसरूच पोस्टिंग गावोंक जायना। ओके, तेका लागून हो व्हिडिओ जाता तितलो मातसो व्हायरल करया आनी तेका सारको धडो शिकोया। तेच्या पयलीं फाटल्या दिसांनी तुमी पयल्या तेजी इंग्लीश पयली कशी ती KGतलो भुरगो उलयता का पयलींतलो भुरगो उलयता तेच कळना। दीस इज दॅट एंड दॅट इज दीस। तेका हांवें AI सांगलेलें एक ॲप डावनलोड कर आनी तेजेर इंग्लीश शीक, तेच्या उपरांत तो मागीर उलोवंक खंयसरूच येवंक ना। आतां आयज तो मातसो व्हिडिओर दिसलेलो सकाळीं, पूण तो इंग्लीश उलोवंक ना, हिंदी मराठी कोंकणीन उलयला कळ्ळें। तेका कळ्ळें ते इंग्लिशीन उलयता जाल्यार फुडें ढजा जातली म्हणून। सगळे फेलियर हे डिपार्टमेंटाचे आनी कमिटीचे। आनी हे गव्हर्मेंट म्हणटा पळय तांकां 10 लाख रुपया दिता, ते 10 लाख रुपया खंयच तांकां पावचे ना। तांकां 10 लाख न्हू, तांकां 25 लाख सुद्दां दिल्यार पावचे ना। आनी गव्हर्मेंटान तांकां जे कोण फॅमिली मेंबर आहा पळय तांकां एक गव्हर्मेंट जॉब दिवपाची गरज आसा, जाल्यार कितें ना कितें फुडें तांचो फुडार जातलो। फाल्यां ते कितलेय पयशे जोडूं शकताले। हे गव्हर्मेंट कशें सांगूंक शकता आमी 10 लाख तुमकां दिता म्हणून। कोण इंजर्ड आहा ताका 10 लाख दिया ते सेपरेट, पूण हे कोण मेल्या तेंचे फॅमिलीक पयशे सुबेज गावपाक जाय आनी तांकां गव्हर्मेंट जॉबूय गावपाक जाय। आनी हेज्या फुडें असो इन्सिडंट जावंक जायना म्हणून फुडें बरी खबरदारी घेवपाक जाय गव्हर्मेंटान। आनी सगळ्यांक सारके लायनीन देवळान व्हरूंक जाय आनी हाडूंक जाय। आनी जे कोण भावीक आहा ते जे धोंडगण जे आसा पळय तांकांय शिस्तीन रावपाची गरज आसा। कारण सगळ्यांक देवीचें दर्शन घेवपाक जाय, खंय कोणी गडबड करूंक जायना। ओके, तेका लागून हो व्हिडिओ जाता तितलो व्हायरल करया आमी आनी सगळ्यांक न्याय गावनी। आनी हेका सिंगमाक आतां खंयसरूच पोस्टिंग जावपाक जायना। ओके, जय हिंद, जय गोवा।